I will work on everyday basis. What was happening earlier, Solid Waste Management Corporation was formed in the year 2015, 14. But we used to have meetings once in 6 months. So we build a plant first and then started a Solid Waste Management Corporation. So when we work every day, there will be solutions coming on daily basis. So solutions is the need of the hour, and working for that department is the need of the hour. So I am there to work along with my team. So I cannot do it alone. The team is required. I will identify the team. We'll form a committee every constituency and we'll work on solid waste. रवींद्र भवनाचेर तडको आमचो म्हापशेचो आमदारान फुडाकार घेतला, बाब जोशुआन घेतला. लँड आयडेंटिफाय केला म्हणटा ते. सो लँड वूड बी आयदर ऑफ कोमनीदाद एंड टेनंट. सो टेनंटाक मोस्ट इम्पॉर्टंट कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसा. टेनंटाचे थिंगा कितें बिल्डअप ताका दितले रवींद्र भवनान ते इम्पॉर्टंट आहा. सो इट इज नथींग बट इट इज जे पार्टनरशिपान बांदप ते टेनंटाक, कोमनीदादीक आनी गव्हर्मेंटाक हे इम्पॉर्टंट आहा. टेनंटाचे टेनंटाक मेळपाक जाय, कित्याक लँड एक्विजिशन करूंक गेल्यार जावचेंच ना तें. लँड एक्विजिशन रेट जी आहा ती टेनंट खोशी आसतना कोमनीदादूय खोशी आसता. घोडे कोमनीदाद दीत टेनंट दिवचो ना. सो तो म्हाका दिसता झगडी जावपाक जायना टेनंटाची आनी कोमनीदादीची. त्या खातीर टेनंटाक तितून एक भागी करप, ते भितून कितें तरी शॉपां वो कितें तरी अशें कितें बांदून दिवप. I will talk to Joshua, the MLA of Mapsa, and also to the committee, especially the chairman and all the other councillors. So तेजेर solution म्हाका दिसता येतले. तेणी फुडाकार घेतलो आनी ते खुशी आसत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां कन्विन्स करपाक प्रॉब्लम आसचें ना. We are not asking the whole land. We are asking something for बार्देश तालुका. आनी हे रवींद्र भवन येत जाल्यार आमच्या भुरग्यांक बरें, especially the youth, the young youth, from the age of 4 years and above or 3 years and above. थिंगासर एक म्हाका दिसता 500 जी थिएटर आसतली धाकटी आनी स्टेजी आसतली ती तेंच्या खातीरूच करप. पयलो सद्याक जो हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मागला की म्हाका सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री करून दिवची म्हणून. म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते एग्री केल्ले आहा, कित्याक गोंयची कचऱ्याची समस्या वाडत गेल्ली आहा. हायकोर्टान हालींच स्ट्रिक्चर पास केल्ले आहा, आयच्या काय न्यूज पेपरांनी हाडलेले आहा ते. आनी ही मोठी समस्या आहा. म्हापशेच्या आमदाराक घेवन म्हापशेची समस्या पयली सुटावो करपाचे प्रयत्न करतले आमी. आनी त्याच बरोबर भायंगिणी जो नीड ऑफ दी आवर आहा तिसवाडी खातीर तेचेरूय आमी 28 तारखेर तेजे पब्लीक हियरींग आहा ते म्हाका दिसता कंप्लीट करून प्लांटाचें काम इमिडिएट आमी स्टार्ट करतले. EC घेवन एनवायरमेंटल क्लियरन्स फ्रॉम दिल्ली, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट, तेजेर आमी घेतले. स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन, स्पेशली मामलादार ऑफिस जे केसी खूब तेंप जाले पेंडींग आहा. डेप्युटी कलेक्टर केन्ना केन्ना आसना थिंगा, काय मिटिंगीक वयता, हिंगा वयता, थिंगा वयता, दुसरो डेप्युटी कलेक्टर थिंगा सरना. सो तेचेर कितें हाव वी कॅन हॅव अ इमिडिएट रिलीफ टू द पीपल, तेचेरूय आमी एक सोल्युशन काडटले. विकाक एकदा बार्देजच्या आमचो जो म्हापशेचे मामलादार ऑफिस आसा थिंगा बसतलो वन्स इन अ वीक टू मीट द जनरल पब्लीक ऑफ एंटायर बार्देज और नॉर्थ गोवा ऑल्सो and hear their grievances, and if there is work pending in Mamladar, especially tenancy cases, मुणकाराच्यो केसीस, कित्याक म्हाका दिसता बांदोडकर आमच्या फर्स्ट चीफ मिनिस्टरान हें केन्ना स्टार्ट केल्लें 1965. ते आयज बसून सोंपना केसी, जे खुबशे जाणांनी लेट केसी घातलेल्यो आहा, त्यो म्हाका दिसता आमी सोंपोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी एक्सपर्टायट करपाक जाय सगळे मॅटर्स. स्पेशली जेन्ना भाटकार एपिलान वयता फ्रॉम मामलादार, जॉयंट मामलादार टू डेप्युटी कलेक्टर, हे एपील सोंपना. सो म्हाका दिसता एक्सपर्टायट करपाची आयज गरज आहा, लोकांक जस्टीस दिवपाची गरज आहा. इतले आमी प्रयत्न इमिडिएटली करतले. जे पॉट होल्स रोडांक पडलेले आहा खुबशे, ते ह्या 8-10 दिसां भितर बार्देजान आनी जे मेजर डिस्ट्रिक्ट रोडाचेर जे कितें पॉट होल्स आहा, जे इमिडिएट रिलीफ मोटरिस्टांक दिवपाक जाय ते आमी फिलअप करून दितले. काय गव्हर्मेंट ऑफिसर काम चुकारपणा करता तेंचेर कारवाई जातली? सी गव्हर्मेंट ऑफिसर जेन्ना आमी मामलेदार ऑफिसांचेर सारकी नदर आसतली, म्हाका दिसता गव्हर्मेंट ऑफिसर 100% काम करतले. हांव कोणाक तशी टिका करूंक सोदिना. आय वॉन्ट देम टू वर्क बिकॉज दे आर
government servants, they are the servants of the public like me. I am a representative. Our job is temporary, but if people want, they will continuously give us this opportunity to work for. जाल्ले आसा आनी बार्देश सध्या राजे जाल्ले आसा बार्देशाक लागून कितें नवीन योजना आसा कितें दृश्टीकोन आसा तुमचो? सी पयलो सद्याक जो हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मागला की म्हाका सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री करून दिवची म्हणून. म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते एग्री केल्ले आहा कित्याक गोंयची कचऱ्याची समस्या वाडत गेल्ली आहा. हायकोर्टान हालींच स्ट्रिक्चर पास केल्ले आहा, आयच्या कांय न्यूज पेपरांनी हाडलेले आहा ते. आनी ही मोठी समस्या आहा. म्हापशेच्या आमदाराक घेवन म्हापशेची समस्या पयली सुटावो करपाचे प्रयत्न करतले आमी. आनी त्याच बरोबर भायंगिणी जो नीड ऑफ दी आवर आहा तिसवाडी खातीर तेचेरूय आमी 28 तारखेर तेजे पब्लीक हियरींग आहा ते म्हाका दिसता कंप्लीट करून प्लांटाचें काम इमिडिएट आमी स्टार्ट करतले. EC घेवन एनवायरमेंटल क्लियरन्स फ्रॉम दिल्ली मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट तेजेर आमी घेतले. स्मूथ फंक्शनींग ऑफ गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन स्पेशली मामलादार ऑफिस जे केसी खूब तेंप जाले पेंडींग आहा. डेप्युटी कलेक्टर केन्ना केन्ना आसना थिंगा, काय मिटिंगीक वयता, हिंगा वयता थिंगा वयता, दुसरो डेप्युटी कलेक्टर थिंगासर ना. सो तेचेर कितें हाव वी कॅन हॅव अ इमिडिएट रिलीफ टू द पीपल तेचेरूय आमी एक सोल्युशन काडटले. विकाक एकदां बार्देसच्या आमचो जो म्हापशेचे मामलादार ऑफिस आहा थिंगा बसतलो हांव. आय वील सीट फॉर द होल डे वन्स इन अ वीक टू मीट द जनरल पब्लीक of entire Bardes or North Goa also and hear their grievances, and if there is work pending in Mamladar, especially tenancy cases, Mundkarachu cases, कित्याक म्हाका दिसता बांदोडकर आमच्या फर्स्ट चीफ मिनिस्टरान हें केन्ना स्टार्ट केल्लें 1965 ते आयज पासून सोंपना केसी जे खुबशे जाणांनी लेट केसी घातलेल्यो आहा त्यो म्हाका दिसता आमी सोंपोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी एक्सपर्टायट करपाक जाय सगळे मॅटर्स. स्पेशली जेन्ना भाटकार एपिलान वयता फ्रॉम मामलादार, जॉयंट मामलादार टू डेप्युटी कलेक्टर, हे एपील सोंपना. सो म्हाका दिसता एक्सपर्टायट करपाची आयज गरज आहा, लोकांक जस्टीस दिवपाची गरज आहा. इतले आमी प्रयत्न इमिडिएटली करतले. जे पॉट होल्स रोडांक पडलेले आहा खुबशे ते ह्या 8-10 दिसां भितर बार्देजान आनी जे मेन मेजर डिस्ट्रिक्ट रोडाचेर जे कितें पॉट होल्स आहा जे इमिडिएट रिलीफ मोटरिस्टांक दिवपाक जाय ते आमी फिलअप करून दितले.